ह्या मिसांत आमी मागुया फ्लोरेन्सियो फेरांव हाच्या आत्म्या पासत तशेंच रोजारियो डिकोस्टा हाच्या आत्म्या पासत देवा ताका 15 आपणे म्हळ्यार आयज 3 वर्सां भरतात. तशेंच मारिया क्रिस्टिया बकारो हिचे आत्म्या पासून मागुया देवान तिका 15 आपणे म्हळ्यार आयज 1 म्हयनो भरता. हे आमच्या बाबा भयणांक सुरगीचें सूख फावो जावं खतखत्यान ह्या मिसांत मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. मोगाळ बाबा बिनू आयज पवित्र सभा राखणे देवदूताची परब समरमता. गार्डियन एंजल्स देवान आमकां केले भाशेन हे राखणे देवदूत फावो केल्यार आमची राखण करूं. तर ह्या मिसांत आमी वांटो करता आसतना ताची मजत ताचो आदार आमी मागुया. दर दिसाक दर घडये आमकां तांणी राखूंक सगळ्या वायटच्या गिन्यांतले आमकां सांबाळूंक आनी मिसाची भेट आमच्या जिवितांत वता बरी जावचे खातीर आमी पातकी मुणकून घेवन आमच्या चुकीच्या देवा लागीं बोगसणें मागुया. सगळीं बराबर म्हणुया हांव पातकी सट करता देवा आनी तुमकां बाबा भयणू म्हज्या सगळ्या उच्चारून सांगता. मरान चिडून घरान उच्चारून वायटच्यान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध. एका सोद घेवन सुद्दां चंकवार मारी सगळ्या जिवितां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं मुद्गार करून प्रार्थना मागता. सर्वेस्पदी आमची काकूत करून आमची पातकां बुक्स आमकां सासणाच्या जिविताक बाबू सोम्या काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा व्हडा मोगान तुज्या दुतान आमची राखण करूंक तूं धाडटाय. ताचे राखणेन आनी आदारान आमच्या दुस्मानांचेर आमी जैत व्हरूं आनी तांच्या सांगाता सर्गीचें सूख आमी भोगूंक पावूं. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं. तकरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या कोणान जियेता आनी क्रासभर चलयता सासणाच्या सासणांक. सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप. सोरेस्पोर अशें सांगता तुजे वाटे तुका राखूंक आनी हांवें तयार केल्ल्या त्या जाग्यार तुका व्हरूंक हांवूच तुजे मुखार म्हज्या दुताक धाडटलो. ताका मान दी आनी तो सांगता तितलेय आयक. ताचेर कळपो नाका. असली चूक तो तुका भोगशीचो ना कित्याक ताचे सवें म्हजें नांव आसा. चोत्रायन ताचो ताळो आयकोशी जाल्यार आनी हांव सांगता तें सगलें कोशी जाल्यार तुजे दुस्मान म्हजे दुस्मान जातले आनी तुजे विरोधी म्हजे विरोधी जातले. म्हजो दूत तुजे मुखार वेतलो आनी तुका आमोनितांच्या हितीतांच्या पेरिजितांच्या कानानकारांच्या हिवितांच्या आनी जेबुजितांच्या गांवांनी वतलो आनी हे सगल्यांचो हांव भस्म करतलो. देवाचे उतोरे. आमचो जबाब जातलो देवान आपल्या दुतांक तुका राखूंक दवरल्यात. जो मनीस भोव व्हडत्या देवाक शेरोना येता आनी सोर बोदवेदाराचे सावळेक बिराड घेता तो सर्वेस्पराक म्हणटा तूं म्हजो आसरो म्हजो किल्लो म्हजो देव तुजेर विस्वास दवरता. जबाब देवान आपले दुतांक तुका राखूंक दवरल्यात. तुका वायट करूंक सोदतल्या शिकारीकारांच्या फासांतलो आनी मोनादीक पिडेंतलो तोच तुका निवाडटलो. आपले पाकटांनी तो तुका लिपयतलो. ताच्या पाका खाल तुका आसरो दितलो. जबाब देवान आपल्या दुतांक तुका राखून दवरल्यात. रातचे दास्तेचो व दिसाचो सोडलेल्यो बाणांचो तुका कसलोच भंय आसचो ना.
काळोखान फितोले पिडेक व 2 पराचो नाश कोत्तल्या ओरिश्टांक तूं भिवचो न्हय. जबाब: देवान आपल्या दुतांक तुका राखून दवरल्यात. तर तुजेर कसलेच वायट येवचें ना, तुज्या तोंबू सोशेत पिडा पावचीच ना. खंयच्याय तूं वेशी तुका राखून ताणें आपल्या दुतांक हुकूम घाला. जबाब: देवान आपल्या दुतांक तुका राखून दवरल्यात. उद्गार: सोरेस्पराक जोय जोय, सोगल्या ताच्या दोलबारांनो, ताची खुशी पाळटल्या ताचे सेवकांनो, सोरेस्पराची वाखाणणी करात. सोरेस्पराक जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. मातेवा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. जेसूची येवून शिसांनी विचारलें, स्वर्गराज्यांत सगळ्याकून व्हड कोण? तेन्ना जेसून एका धाकट्या भुरग्याक आपोवन हाडून ताचे फुड्यान ताका उबो केलो आनी म्हळें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमचें मन बदल्ल्या बगर आनी तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्यां बरीं जाल्या शिवाय स्वर्गराज्यांत तुमी भितर सरचे नात. म्हणटच कोणूय आपणाकूच ह्या भुरग्या परी ल्हान करीत जाल्यार तो स्वर्गराज्यांत सगळ्यांकून व्हड. आनी असल्या एका धाकटुल्याक कोण म्हज्या नांवान घेयत जाल्यार तो म्हाकाच घेता. पळयात, ह्या धाकटुल्यांतल्या एकल्याची लेगून बेपरवा करूं नये. कारण हांव तुमकां सांगतां, तांचे दूत स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाचें मुखामोळ थांबोन आसतना पळोवन आसात. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ बाबा भयणो, सप्टेंबराचे 29वेर आमी महादेवदूत आर्कएंजल्स मिगेल, गाब्रियल आनी राफायल हांची परब समोरमली. जाल्यार आयज आमी कितें भाशेन राखणें देवदूत, राखणें बोडबे हांची परब समोरमतां, गार्डियन एंजल्स. आनी ही परब न्हय आतांची, पूण भोव पुर्विल्ली 15व्या-16व्या शेंकड्यांतली. आनी हे परबे वरवीं पवित्र सभा आमकां सगळ्यांक उगडास करता की देवान आमकां दर एकल्याक आमची राखण करचे पासत आपल्याचो राखणो बळवो फावो केला. आनी हाची खबर आयच्या आमी पयल्याय वाचपांत आयकल्या. सर्वस्पर देव कितें भाशेन म्हणटा, तुजे वाटेर तुका राखूंक आनी हांवें तयार केला त्या जाग्यार तुका व्हरूंक हांवूच तुज्या मुखार म्हज्या दुताक धाडटलो. आनी नव्या घरांत पळयल्यार आमी नियाळ केल्यार आमकां कितें भाशेन जेजूच्या जल्माची खबर मेळटा. जंय कितें भाशेन आंज बडवे खुशालकायेन गीत गायतात, महिमा देवाक उंच सर्गी म्हणून कितें भाशेन वाखाणणी करतात. जाल्यार जेन्ना जेसू जेत्सेमानेच्या मळ्यांत मागणें करतालो, सगळोच खांपेलो, असले वेळार देवाचो दूत येवन ताका धीर दिता. ही खबर आमी लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आयकता. जाल्यार जेजू जिवन जातूच तोच देवदूत मारी मागदलेनाक दिसती पळोवन जेजूच्या जिवंतपणाची खबर तिका सांगता. आनी ते उपरांत जेन्ना पेद्रू भोणकोणींत आसलो तेन्ना तोच देवाचो दूत ताका येवन हे भोणकोणींतलो सुटका दिता. हे आमी धरून ताच्या इतिहासांत आयकता. राखण्या बुडव्याचो भाव जावन आसा
आपल्या हाताखाल घातलेल्या मनशाची राखण कर आनी आमचो भाव जावन आसा ताची मजत बघून राखण्या बडवे आमकां शिकयतात आनी चलयतात ते भाशेन आमचें जिवीत जीव एंजल हें उतर ग्रीक भासांतलें आयलां आंजेलोस म्हणजे मेसेंजर संदेशकार देवाचो आपल्या राखण्या बडव्या वरवीं देव आपल्याचो संदेश आमकां दिता आपल्या राखण्या बडव्या वरवीं देव आमची राखण करता आमकां कुडीच्या तशेंच आत्म्यांतले वायच्या विघ्नांतले देव आमकां सांबाळटा तर मोगाल बाबा भयणो आयज ही परब करता आसतना दर घडयेक सकाळीं उठ्ठूच आनीक आमी न्हिदोंगेचे आदी रातची हे बडव्याचें मागणें आमी करुया लेट अस प्रे द प्रेयर ऑफ गार्डियन एंजल आयज आमी कितलीं जाणां हें मागणें जाणात काय कितलीं जाणां ह्या मागणें करता काय जेन्ना आमी घरांतलीं भायर सरतात तेन्ना हें आमी मागणें करूंक जाय त्या वाटेर देवान आमकां राखूंक आनी सांबाळूंक काय बरें मागणें तें दुनियाच्या भाग्यवंत बडव्या म्हज्या अरबिवंत राखण्या देव काकुतीन तुवें म्हाका तुज्या हातांत घातलाय देखून म्हाका चलय बसय सांबाळ आनी उजवाडाय ल्हान मागणें पूण अर्थाभरीत मागणें ह्या वरवीं देव आपल्या दुतांक आमचेशी धाडून आमची राखण करता तूं नको जाल्यार हें मागणें करूंक शिकुया आनी दर घडयेक हे मागण्यांतल्यान राखण्या बडव्यांक ची मजत आमकां मागुया हेंच करूंक ह्या मिसांतल्यान बापाची कृपा मागता आसतना तेच राखण्या बडव्यांक फुडें घालून आमकां राख आनी सांबाळ म्हूण जेसू लागीं मागुया सर्वेस्परास चेरोस्तार आमी तुका आदीन वाचता तुज्या उदारपणांतल्यान आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका बेचयता पृथ्वीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो सासनाच्या सासनाक देवाक सोय सर्वेस्परास चेरोस्तार आमी तुका आदीन वाचता तुज्या उदारपणांतल्यान आमकां दिला दाखाचो सर आमी तुका बेचयता दाखवालेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवोन जातलो सासनाच्या सासनाक देवाक सोय मोच्या बाबा भयणो मोच्यान तुमचें बलिदान सर्वेस्पद्या बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात देवाक सर्वेस्प गो पवित्र देवा फावो ते पोरी ह्या बाकाणेच्या बलिदानान वांटो घेवंक आमचे राखणे दूत आमची काळजां तयार करूंक आनी आमची बेटोवणी तुजे मुखार व्हरून पावूं आनी जशें ते सर्गार ताबोन आसतना ताका तुका वाकाणटात तशें तांच्या आदारान आमचें जिवीत संवसारान तुजे वाकाणेचें निरंतर बलिदान जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व दानान सासनांच्या देवा सर्व कळ्यान सरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदेचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या विस्वास देवदूतांक आनी मा देवदूतांक वाकाणटना तुजीच महिमा आमी वाकाणटा कित्याक तांकां मान दितना तुका तांच्या रोस्ताराक आमी मान दिता तांकां चड तितलो मान फावो तितलो अदीक तूं व्हरतो आनी बंदून फावो आसतलो जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजे मोहिमेन संतोसतात वयर सरगार हिशोब नासो देवतांचो दलबार तांच्या संगाता तुका पुण्य पाठ करून आमी संतोसान तुजी स्तुती उच्चारता पवित्र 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 जो सर्वेस्वर तूं स्वर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उंच सर्गीन तुका सय सय सर्वेस्पराची नांवीन तुका सय
उंसगीन बापा परस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इतली पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश मरण संगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक मुळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच बरी जेवण जातूच आनी काल्स घेतली तो नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक मुळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक करोनाचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वाडवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bawataczo coach porgochuya. Sumya Jesu आमी उंडो खाताव आनी कालसितले पियेताव तितले पावची तुवें भगवान येसूर आमी तुजें मरण परगट्टाव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुमणीची काल्स तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावोकलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत तितले आमा समेस्ताव पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव आनी फ्रांसीस आमच्या गांव सेवा आनी प्लेरी आमच्या विष्णू सेवा आनी सगळे देखी वर्ग बरोबर तिका देखी मोगान वाडय Sorespera, Chakra, Rosario, and Simplici and Chipapit. Nakas was Sandra to my point Valley, the ship of Istanbul Burbi, Duzabaraborti Meli, Toshita Jabaraborti Pono Javansa, Pono Champions of Baranso Durun Melian, Tam Chabini Baba Chipapit. Tankam Jestagotin, Nalan Samestan, the Jampur Zurit Mukamar, Korean Favaka, Ama Samestan Chida to my Mike Town. Agora mare de baixo me sagatin chapoti began duze began dulu tan sorkarin tuka manolenta sogla baktam barabar saja sukan tam kam watodi dan sangata tujmai mangabu kam kam pabakor Yesus Kristus tuja betaburbi त्याच जेसू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्व दर बापा सर्व मनून वैभव तुका सासनांच्या सासनाक जेसून शिकयल्या मागण्या सगळीं बराबर आमी उच्चारुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज सामका येवं तुजी खोशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे इश्कोल्यांक बक्षिताव तशी आमची बातकां बगूस आनी आमकां ताळणेन करी नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया केल्या जिवितांत सवस केल्या आमकां न्ही सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सवणाराच्या सुक्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमोशांत रेखताव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व बातकां निश्टय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवताचेर दिसकालां तुजे खुशे प्रमाणे तुका शांती दी आनी तूंच तुका एकोडान सांबाळ जो जेयताय आनी त्रासभर चलयताय सासनांच्या सासनांक सुम्याची शांती असनाकार तुमचे सवय आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काचले
ही देवाचे शरीर संवसाराचे पाप रजी ताका घेवंक तयार जाल्यार सगळीं आमी सुभागी सगळ्यांक ते म्हणजे तिरुचे म्हाका पावना म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, देव ताचो उंडो आमा मनशाचें काण जावंक तुवें आमकां दिलाय देखून आनी ह्या तुज्या दुतांचे सभे पासत संतोच परीत काल सावन आमी तुका दिन वाचता. ह्या संवसारी पयणांत जेजू एकलोच आमचे बाटेचो उसवाड, आमचें ओकोत आनी गोठायेचें पोसण म्हूण ओळखूंक हे आमचे सुलगीचे सांगाती आमचें मन सदां जागें दवरूंक आनी अशें शांतींत हें जिवीत चालल्या उपरांत तांच्या सांगाता तुजे मुखामोळ रोखडो बगूंक आमी पावूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. सर्वेस्व देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात जेजूक परगटूंक तुमकां धाडटा. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Jesus माझ्या तुझे रावपाक येता. वोक्सूंक मोची ही सगळी वाता. Eternal rest grant unto our Mama, O Lord, and let perpetual light shine upon her. May her soul rest in peace. The souls of the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen. We commend to you, our Mama, to Almighty God, and entrust you to your Creator. May you rest in the arms of the Lord, who formed you from the dust of the earth. May Holy Mary, the angels, and all the saints welcome you now that you have gone forth from this life. May Christ, who was crucified for you, bring you freedom and peace. May Christ, who died for you, admit you into his garden of paradise. May Christ, the true shepherd, embrace you as one of his flock. May he forgive all your sins and set you among those he has chosen. May you see your Redeemer face to face and enjoy the vision of God forever and ever. Amen. Let us praise our Mama Mary, our Mama to our Mother Mary, and intercede that may she see the eternal vision. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Let us pray for our Mama, that if she has not reconciled with anything before she left this world, through our prayers and through the intercession of Our Lady, may God grant her peace and love. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Let's also pray for all of us, especially the family members, that the absence of mother may not feel them so much sad, that may Mother Mary be our mother, protect all of us and unite all of us. Hail Mary, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Just together say, Memorare. Remember, Remember, most gracious Virgin Mary, that never was it known that anyone who fled to thy protection, implored thy help, and sought thy intercession, was left unaided. In spite of its small confidence, I fly to you, O Virgin of Virgins, my Mother. Today I come before thee, I stand, sinful and sorrowful. O Mother of God incarnate, despise not my petition, but in thy mercy hear and answer me. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Eternal race, grant to her, O Lord, and let perpetual light shine upon her. May she rest in peace. May she rest in peace. Eternal rest, grant to her, O Lord, and let perpetual light shine upon her. May she rest in peace. May she rest in peace. Eternal rest, grant to her, O Lord, and let perpetual light shine upon her. May she rest in peace. May she rest in peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. आयज तूं पोखता काळजाक ना देखून म्हज्या मोगाची माय सदांच म्हाका बाबा बाबा उलो करी तो उलो म्हज्या कानार सादता आनी केन्नाच आयकूंक मेवचो ना पूण आयज आर्गां दिता देवाक दिली देखून म्हाका एक बऱ्या पोऱ्यांतली आनी भांगारा सारकी माय कांयच म्हाका तिणें फाल्त केलें ना देवान तिका सोर्गीचें राज फावो करचें I will always miss you, my. Without you, forever and ever yours. Dearest Mama, you were an ocean of unconditional love, a symbol of sacrifice, a living saint,
an angel, a legend who has finally closed the book of her glorious life. Dear Mama Simplicia, you were the person who has ruled every heart and affected every soul around and outside our home. You were the life of our family and reason for many laughter sessions we had. But today we are left with pain in our hearts and tears in our eyes, missing you from the depths of our hearts. Without your support and inspiration, we would never have achieved all these successes in our lives. My mama was a wonderful, loving person and always smiling. She reached out to the church, society, and those in need. Send down many blessings from above, my dearest Mama, especially on our village of Aldona, our country, India, and the world. Argan Jesu, Argan तुमकां सगल्यांक, तुमी आमचे पासत सांगात दिलो म्हणून हांव काळजान थान देव बरें करूं म्हणटा. Mama, your death is a great loss to me and will always remain the greatest loss in my life. And will always remain the greatest loss in my life as the days go by until the time I pass away from this earth one day or the other. Not a single day goes without remembering you, Mother, whether it is here or at my workplace or at my residence. I remember, Mama, the times we shared and the days we spent together in unity, fearing God. And how wonderful it was to have you at our side for the last 6 years, 6 months, 1 week, and you died and buried on 6th of September 2020. You were our pillar of strength in our good and bad times. Thank you, Mama, for all that you have done to us for all these years, and we cannot forget your sacrifices. What I am today, it is because of you, and you have taught me the values of life. देवाचो आनी इगोर्जेचो मोग तुवें म्हज्या काळजान रिगयलोय. Send us your blessings from above so that we are able to carry on in our life each day and one day at a time. And I fold my hands to the Almighty God and ask the Lord only one thing. Donia, तूं म्हजे आवयक बेगीनच सोर्गीचें सूख फावो कर. Amen.